सगळी उभी राहूया. सुरवातेक गीत गाऊया. A30 पेज नंबर 15. Soglia Porzano, Sorvis Porak Vakanat, Pava Boinino, Devacina Vulkarat, Soglia Porzano, Sorvis Porak, Sorvis Porak, Sorvis Porak Vakanat, Pava Boinino, Devacina Vulkarat, Soglia Porzano, Sorvis Porak Vakanat, Pava Boinino, Devacina Vulkarat, Soglia Porzano. ह्या आयच्या मिसान आमी मागतऱ्यांक अंदूक नायक ते क्रिस्तांवां खातीर तशेंच जुलियस वाज मारियो आलेमांव तशेंच जेम्सन आनी पिएदाद फेर्नांदीश काजाराचो उगडास 29 years 29 वर्सां तेंच्या कुटुंबा खातीर मागताना जायत्यांनी आपणा खातीर आपल्या इतिहासांवा खातीर पिटिशनां घातलेलीं आसा. किरीत भशेन दुयेंत जावन हॉस्पिटलांनी आसा तांचे खातीर मागुया आनी थोड्यांची गरजेची इतिहासांवा आसात तांकांय म्हणून हाडून तांचे खातीर मिसाचे भेटेंतल्यान परबेच्या मिसांतल्यान मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोबिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेय सगळें आसो. मोगान भावा भयणीनो, आयज आमचो आस्कारी बागिमोन आंतोनीच्या जिबेची परब आमी दबाज्यान मनयता. बागिमोन आंतोनी आपल्या जिवितांत आपले जिबेन सदांच देवाची तुस्त केली. ताचें उतर उर्बेन परगोटलें. दुखयलोल्यांक बुजवणाची उतरां सांगली आनी कोरो जेजूचो गोवायतो जालो. आमी आमचे जिबेन कितें करता? बरें उलयता वो वायट उलयता? आयचो परबेचो विशय जावन आसा आमचे जिबेन बरें आनी सोत तेंच उलोवया. जेजूचे खरें गोवाय कशें जिवुया. मुन्नेचे पुस्तकांत आमकां मेळटा बुजवून दिवपी जीब एक जिविताचें झाड, पाड करपी जीब काळजां तोपता. तुरायेच्या दिसा बागिमोन आंतोनीच्या जिविताचेर नदर मारुया. ताची देख घेवन आमी आमच्या जिबेचो बरो आनी सारको वापर करून जेजूक खरो गोवाय आमी कशें जिवया म्हूण ह्या मिसान आमी मागुया. भाग्यवंतांतून आमचो आस्कारी किरीत भशेन ताचे जिबेचो ह्या मुखेल आमच्या सांद्याचो आमी उगडास करता, परब करता. आपली जिबेंतल्यान जेजू गोवाय दिली, पावाडताक गोवाय दिली. आमकांय सगल्यांक गोवाय जावंक आपयल्यात म्हणजे जिबेंतल्यान उडी करून. वी आर कॉल्ड टू बी विटनेसीस, नॉट टू बी लॉयर्स ऑर जजीस. एकामेकाची नीत करपाक, फर्मोण मारपाक, ओफोटी मारपाक वा दुसऱ्यांक दुखोवपाक जिबेंतल्यान उतरांतल्यान जायते फावटेच आमच्या जिवितान आमी केलां आनी खोटे गोवाय आमी जाल्या. हाचे हेर चुकीचे वखसणे मागुया.
मोगाळ जेजू तुमच म्हणटाय वाट सोत आनी जिवीत हांवूच आनी हें स्वताचें जिवीत तूं जियेलो निमाणी गोश्टा वेळार देखून तूं स्वताक चिटकून रावलो पूण आमी जाल्यार दोर गोडे फोटी मारून कोटींनी फोटी गोवाय दिवन पेल्याक दुखयलां तांकां त्रासांत घातल्यांत हें आनी सगळे आमचे चुकीक लागून आमकां बोगोस जायपा सोम्या काकुटकोर Somia kakutko, क्रिस्ता काकुटकोर Krista kakutko, सोम्या काकुटकोर Somia kaklutko. सर्ववेदार देव आमची काकलोत करू आणि आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Amen. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा सासणाच्या देवा तुवें पादोवाच्या बागेवंत अंतोनी खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगार परगटणार आनी गरजे आकांताक आसलेल्यांचो थीर आसरो करून दिलोय ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगल्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या स्वाम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. Amen. बागयो जाकोबाची जिवी वेडे वाचो. म्हज्या भावा भयणीनो, तुमचे मदले चडशे धर्माचे शास्त्री जावन फुडें सरचे न्हय, कित्याक तशें आमी अदीक खोर जोडटेक सांबाळूंक शकता म्हूण आमी जाणव. खरेंच आमी सगळीं जायत्या वाटांनी चुकी करता. उतरांनी केन्नाच चुकी करिना ती मनशां सोपून आपणाकूच तांच्यान दोमावन पूर्ण टायम जाता. आमकां जाय तें करून गोड्याच्या पाडांत लोगोंग घालें म्हणटूच ताका सोगलोच आमकां जाय तसो भोंवडावंक जाता. वतान वाग पळयात केदी गोड ती जावन कितल्याय खोर वाऱ्यान ती
वचून एका धाकटुल्या वेऱ्या उदेशी तांडेलान आपणाक जाय थंय ती व्हरूंक जाता अशेंच जिबेक सोडी पडटा ती एक ल्हान सांगो खरो पूण आपणाचीच व्हड वडाय ती सांगूंक शकता उज्याची एक धाकटुली कीट कशे भाशेन एक व्हडलें रान लासून उडोवंक शकता तें चिंता जिबूय उज्याचेच भाशेन आमच्या सांद्या मदें जीब आपुणूच एक खोटेपणाचो संवसार आख्खी आमची कूड ती खोतायता आनी एमपणांतल्या उज्यान आपुणूच लासोन आपल्या उज्यान आख्ख्या मनशाकुलाच्या जिविताचें चक्र उलपावन उडयता सोकले तोरेची रानवटी मोनजां सुकणीं जिवाणी आनी मासली मनशाच्यान दोमावंक जाता आनी मनशांनी दोमायल्यान पूण जीब दोमावंक कोणूच शकना ती मनशाक थार दिनासलोलें वायट मारेकार विकान व्हरलोलें तिचे उदेशी देवाक आमच्या बापाक आमी दिनवासता आनी तिचेच उदेशी देवाच्या सारक्याची वचलोल्या मनशाक शिराकता आशिर्वाद आनी शिराक त्याच तोंडांतले भायर सरतात म्हज्या बाबा भयणीनो हें अशें जावंक फावना एकेच जोडीच्या एकाच तोंडांतल्यान गोड आनी कोडू उदक केन्ना तरी व्हांवता म्हज्या बाबा भयणीनो एका अंजिराच्या झाडाक दाखो जाल्ल्यो आनी एके दाकाचे वालीक अंजिरां जालीं म्हूण आसात तशेंच खारें उदक व्हांवता थंयसरलें गोड उदक व्हांवून वचो देवाचें उतर देवाचे वडकार सोगली उभी राहूया उद्गार गाऊया B9 सवा श्लोक पेज नंबर 26 So
तुमची सोबे आसूं तुमची सोबे आसूं परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ महिमा तुका आसूं झाड बरें करात आनी ताची फळां बरीं जातलीं झाड वायट करात आनी ताची फळां वायट जातलीं कित्याक फळां प्रमाणे झाड वळखूंक मेळटा पुरुशांच्या पिल्यांनो तुमी वायट जावन तुमच्या बरें उलोवंक कशें जातलें काळजांतलें बरोवन ओंपता तेंच तोंडांतल्या उतरांनी पावता बरीं मनशां आपल्या बऱ्या भांडारांतलें बरें काडटात वायट मनशां आपल्या वायट भांडारांतल्यान वायट काडटात देखून हांव तुमकां सांगता मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या दर एका साप सुब्या उतराचो जोडटेच्या दिसा हिशोब दिवचो पडटलो तुज्याच उतरांनी तूं निरपराधी म्हूण रूज जातलें आनी तुज्याच उतरांनी तूं अपराधी म्हूण तुजेर शिक्षेचें फळमोण पडटलें जेजू क्रिस्ताचे शुभ बोगाळ भाव भयणीनो एका गांवांत एक गिरेस्त मनीस आसलो एकदम देवबिरांतेचो धर्मीक मनीस तसोच मायेस्त मोगाळ आनी जायते जाण ताचे लागीं दुडू मागूंक उश्णे येताले कित्याक तो देवबिरांतेचो दयाळ मायाळ आनी तो सगल्यांक दुडू उश्णे दितालो बरे मनीस आसात ते ताचे पयशे परत कोत्ताले रीण घेतलां तें फारीक कोत्ताले वेळा वेळार पूण थोडे खोटे फटकिरे आसले ते ताका फटयताले उगीच रावताले मागीर ताणें सगल्यांक एक प्रश्न करपाक थारायलें येता तितल्यांक पयशे मागूंक पयशे दितना तो म्हणटालो हे तूं पयशे वताय रीण कशें तें तूं केन्ना फारीक कोत्तलोय ह्या जल्मान फारीक कोत्तलोय वो फुडल्या जल्मान मेल्या उपरांत तूं फारीक कोत्तलोय फुडल्या जल्मान जिवितान आनी बरे मनीस आसात ते सतमार्गान चलतले प्रमाणीक मनीस म्हणटाले आमी तुजे ह्याच जिवितान थोड्याच तेंपान फारीक कोत्तले थोड्या म्हयन्यांनी वो वर्सां सांगलेले भाशेन कोत्ताले फारीक आनी खोटे मनीस आसात तेय म्हणटाले आमी तुजे फुडल्या जिवितान फारीक कोत्तले हांव रीण आनी तांकांय तो पयशे दितालो आनी ते मनीस फुडल्या जिवितान म्हटल्यारूय तो पयशे दिता म्हणटकूच सजमताले हो एक मूर्ख मनीस पिसो आमी ताका सांगलां फुडल्या जिवितान कोण पयशे दिता फुडलें जिवीत कोणें पयलां फुडलें जिवीत आसा हो प्रश्न ते आपणा भितरूच कोत्ताले हे खोटे मनीस आनी आका पिशान काडटाले ते गिरेस्तार सांगलां आसतनाय तो दिता असोच एका दिसा ताच्या चोराच्या एका कानार ही खबर पडली आनी चोरूय ताचे इशेन पयशे मागूंक आयलो आनी ताणें ताका तोच प्रश्न विचारलो तूं हे पयशे वताय ते केन्ना दितलोय ह्या जिवितान वो फुडल्या जिवितान आनी तेन्ना तो चोरूय म्हणूंक लागलो हांव फुडल्या जिवितान तुजे पयशे दिता फुडल्या जल्मांत हांव तुजे पयशे दितलो या तरी ताणें ताका पयशे दिले आनी तो पयशे काडटाना ताची तिजोरी ह्या चोरान पयली आनी वयताना खुशाल जावन गेलो कितलो खरेंच हो पिसो मनीस सांगलां आसतना फुडल्या जिवितान फुडल्या जल्मान पयशे दिता म्हटल्यारूय ताणें म्हाका दिल्यात आनी तिजोरीन जायते पयशे आसात ताचे आयज हांव ताची तिजोरी फोडटलो आनी हे प्लान येवजून ही येवजणी ताणें मनान हाडून रातीच्या वेळार हो चोर ताच्या घरा लागीं आयलो आनी ह्या गिरेस्ताचो एक गोठो आसलोलो गोरवांचो त्या गोठ्यान जायत्यो म्हशी आसलेल्यो धंदो कोत्तालो तो शेत बाटूय आसलें ताका आनी म्हशींचो गोरवांचो बोकड्यांचो धंदो करी व्हडलो गोठो आसलोलो ह्या गोठ्यान ताज्यो म्हशी आसलेल्यो
आनी हो चोर रातचो येवन त्या गोट्याशीन रावलो. केन्ना काय ह्या गिरेस्ताच्यो लायटी पालवतल्यो आनी हांव ताची तिजोरी फोडटलों तें बडोवपाक. आनी इतल्यान ह्यो 2 म्हशी खंय थंयसर आसलेल्यो गोठ्यान उलयतात त्यो ताणें आयकल्यो. तांचें उलोवणें ताणें आयकलें. मनशां भाशेन असो भास कसो ताका जालो. मनशां भाशेन उलयतात हो भास ताका जालो. आनी ते कितें उलयताल्यो? पयले म्हशीन दुसरे म्हशीक विचारलें, तूं आयज हांगा कशी पावली? आनी तेन्ना ती म्हस दुसरी म्हस म्हणूंक लागली, हांवें ह्या मनशाचें रीण घेतलेलें तें फारीक करपा खातीर हांव आयलें. फारीक करूंक ना ताचें, तें आतां फारीक करपाक दूद दिवचे खातीर हांव आयलें. अशें म्हूण ते नवेच म्हशीन त्या गोट्यान आयिल्ले दुसरे पयले म्हशीक सांगलें. आनी हे दुसरे म्हशीन नवे म्हशीन आयिल्ले हे दुसरे आदले म्हशीक विचारलें, आनी तूं हांगासर कितलो तेंप जालो आसाय? आनी तेन्ना ते म्हशीन पयले म्हशीन सांगलें, आदले म्हाका हांगासर 3 वर्सां जालीं. ह्या मनशा लागच्यान हांवें रीण घेतलेलें आनी तें फुडल्या जल्मान दिता म्हणून हांवें सांगलेलें. मागीर तें रीण घेतल्या उपरांत हांवें तें फारीक करूंक ना, म्हजेर मरण आयलें आनी हांव मोस जावन हांगासर 3 वर्सां जालीं ताका दूद दिता आनी हें रीण फारीक कोत्ता. तें रीण फारीक करीसर म्हाका हांगाच रावचें पडटलें, ताका दूद दीत रावचें पडटलें. अशें पयले म्हशीन हे दुसरे नवे म्हशीक सांगतोच हें तांचें उलोवप आयकल्या उपरांत त्या स्वराचेर व्हडलो कांपेरो आयलो, कडकडलो, गारा गेलो, ताका न्हीद पडली ना. म्हाकाय फाल्यां हाचे पयशे घेतल्यात फटयलो जाल्यार मोस वो रेडो ताचो जावन ताच्या गोठ्यान रावचो पडटलो आनी ताका म्हजें दूद वो कितें तें दिवचें पडटलें आनी फारीक करचें पडटलें. ह्या चिंतनांनी ताका न्हीद पडली ना. केन्ना काय सकाळ जातलो आनी ह्या मनशाचे पयशे हांव पावते करतलो हें मनान धरून सकाळीं फुडें उठून पयलो उठचे उठून ताचे पयशे रिटर्न करपाक तो चोर गेलो आनी आपलें चोरपाचें जिवीत ताणें सोडून दिलें. एक बरो प्रमाणीक मनीस जालो. मोगाळ भावपणीनो, हे काणयेंतल्यान आमकां एक व्हडलें लिसांव मेळटा तें म्हळ्यार जीं आमी कितें उतरां उलयता त्याच उतरांचेर आमची नीत जाता. आयचें शुभ वर्तमान लेगून आमी आयकलां कितें भितर आसा तेंच उलोवन दाखयता, कितें जीब आनी निमाणी उतरां जेजूचीं ह्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकल्यान. देखून हांव तुमकां सांगता, मनशाच्या तोंडांतलें भायर सोदता त्या दर एका साप सुब्या उतराचो जोडटेच्या दिसा हिशोब दिवचो पडटलो. तुज्याच उतरांनी तूं निरपराधी म्हूण तूं रुजू जातलोय. तूं अपराधी वो निरपराधी म्हूण रुजू जातलोय. तुज्याच उतरांनी तुजेर शिक्षेचें फर्मण पडटलें. जेजूचीं उतरां. त्या चोरान बासावण्यो दिल्ल्यो आमी फुडल्या जिवितांत फारीक कोत्तलें रीण ताणें रीण दिल्लें म्हशी जावन तांकां येवचें पडलें. निमाणी उतरां तांची ही जोडटी ही चुकोना. Your words will be used to judge you, to declare you either innocent or guilty. जेजूचीं उतरां. आनीक एके ओपारीन आमकां तालेंताचे थंयसरूय मेळटा हींच उतरां. I will use your own words to condemn you. तो दोनी त्या चाकराक सांगता, तुजे पयशे हांवें पुरोवन लिपोवन दवरले, शापोतां सांगूंक लागलो. तूं खोर मनीस म्हूण जाणा जालो, हांव भियेलो, हांवें पयशे लिपयले. तुज्याच उतरांनी हांव तुजी नीत कोत्ता, दोनी ताका म्हणटा. जीं उतरां आमी उलयता ती बेश्टी वाऱ्या वयल्याचे पयल्या वाचपान तेंच आमी आयकलां. हेचे पयलें वाचप जाकोबाच्या शिटींतले उतरांनी केन्नाच चूक करिनात ती मनशां संपूर्ण उतरांनी चूक करिना पळय जायती आमी जिबेची खबर आयकल्या. बोगाळ भावपणीनो, आयज आमी असल्याच एका महान मनशाची भाग्यवंताची आमी परब करता ताचे जिबेची. ताची जीब 800 वर्सां जालीं आयज लेगून आसा, कुसोंक ना. 30 वर्सां उपरांत ती उस्तिली तशीच आसली.
संवसारान खंयचीच वोस हे भाशेन कुसो नासतना उरोंक जायना. मातयेन बुडलेली ती कुसता, पिड्ड्यार जाता, पूण ती कुसोंक ना. ती निबाणी उतरांचेर तुमची झडटी जातली, कुसोंक ना जीब. आसा तशी मेळ्ळी आयज 800 वर्सां जाली. कित्याक हे ताचे जिबेन खोटी मारूंक ना, खोटी गोवाय दिवंक ना, कोणाक लबाडी करूंक ना, खोटी आस्वासनां दिवंक ना. ताच्या जिबेर जेजूचें नांव खेळटालें, देवाचें उतर घोळटालें. तो सगळी चारूय शुभ वर्तमानां तोंडपाट बाय हार्ट जाणा आसलेलो. हें मेल्या उपरांत जोडटी न्हय, हांगाच ताचो फळ ताका मेळ्ळो. जीब ताची जिबी आसा, कुसोंक ना. सैमाच्या नेमा प्रमाणे तें कुसोंक जाय आसलें. लॉ ऑफ नेचर कुसता, पूण तें कुसोंक ना. हें तें जेजू आयज शुभ वर्तमानान उतरां सांगता. ती बेश्टी पोकी उतरां न्हय, ताचें फळ मागीर मेळटलेंच, पूण हांगासर पयलें मेळटा. हें तें ताका मेळ्ळां. जीब आजून आसा, ही जिबेची आमी आयज परब करता, उगडास करता. तशें दुसऱ्याय बागेवंत आसा. आमचो गोंयचो सायब आसा, 500 वर्सां ताची कूड आसा. सांता क्लारा ताचें काळीज आसा, 11 वर्सांनी उस्तिल्ली तिका. कुसो काळीज आमी जाणा, मासाची जीब, मासाची आडना ताका. जिबें आसा. हें तें काळजान ताणें मोग केलो. ताच्या काळजान फकत मोगूच आसलेलो आसता. हेर दुसरेय बागेवंत आसात. विशेंत पावल ताचो आख्खो स्केलेटन सांगाडो ताजो आसलेलो खंय. हे भाशेन दुसरेय सांत आसा. हे ते पुरावे आमकां. नीत म्हणटात ती मागीरूच न्हय, हांगाच ताचो फळ मेळटा. त्या खातीर आयज आमी हे जिबेचो आमी उगडास करतना ह्या भाग्यवंताचे आमची जीब आमी बरे भशेन वापरूंक आयज तीच परब आमकां ताची. आनी तोच आमकां एक व्हडलो नमुनो आनी देख जावन आसा. आमचे जिबेन आमी कितलें वायट करता तें आमकां घडये समजना जायत. वो आमी तें वयल्या वयर कशें घेवन भोंवता. आयच्या दिसा ताचेर इल्लें लक्ष घालुया. पयले सुवातेर आमी जिबेन आमचें कितें करता, खोटें आस्वासन दिता, फॉल्स प्रॉमीस वो फॉल्स होप. आमचे राजकारणी हाका पयले खोटें उलोवपाक आनी प्रॉमीस करपाक खोटें. काजारा लागीं खोट्यो आस्वासनां दिवप. एका तरणाट्या चेडवाक कोणें विचारलें खंय, क्या प्यार होता है ओ प्यार करना पडता है. मोग जाता वो मोग करचो पडटा. आनी त्या तरणाट्या चेडवान ताका खंय असो जाबाब दिलो, लड़का जब खूबसूरत है तो प्यार होता है, लड़का जब खूबसूरत नहीं मगर पैसा वाला है तो प्यार करना पड़ता है. बरें चिंतून उतरां. कानिंग आन्सर. बरो हँडसम आसा नवरो चेडो जाल्यार तो मोग जाता. आनी तितलो ना रूप बूप कांय ना ताका, फकत हें आसा पयशे, तो मोग करचो पडटा. तो मोग खोटो. असले मोग जायते जावन आयज काजारां जावन फुट्टात, तुट्टात. देवाच्या नांवान लेगून पासवणी दितात. हांव तुका सोडतो ना, हांव तुजो मोग करता. ती दुडवांचो आनी कोणाचो मोग करतात. आमकां लेवी शास्त्राच्या पुस्तकान मेळटा, डू नॉट मेक प्रॉमीस इन माय नेम इफ यू डू नॉट इंटेंड टू कीप इट, दॅट ब्रिंग्स डिसग्रेस ऑन माय नेम. लेवी शास्त्राच्या पुस्तकान 19 व 20 वर 12वी ओळ आमकां मोशा नांवान कितेंच बासावणी दिनाकात. तुका पाडूंक खुशी ना जाल्यार, कित्याक तूं खोटी बासावणी दिल्यार मोशा नांवान बेमान जाता. कोण सांगता? दोनी देव सांगता. म्हणटकूच आमी जिबेन जायते फावटी वस्तू करून दुसऱ्यांक खोटे आस्वासनां दिवन फटयता. दुसरे सुवातेर आमी फोटी मारता. कांय न्हू जालां आयज फोटी मारप. प्राचिताचे रितीन आमी म्हटलां खोटी गोवाय दिवप आनी कितें. फोटी मारप कांय न्हू जालां. काजारा लागीं लेगून फोटी मारप. आमचो चेडो सोरो म्हणटा तो पियेसना. केन्नाय एक दीस फेस येता तेन्ना आमचो इल्लेंशें घेता फेस्ता. कसली परब आसा जाल्यार एक ग्लास बियर, ना जाल्यार घेयना. पूण खरी खबर पत्ती, तो केन्नाय चुकोन एक दीस सोरो घेयना, सदां सोरो पियेता. सांगतना पत्तें सांग. खोटी सांगप, काजार जावप,
असलीं जायतीं आसा. फ्रेडरिक नीचे व्हडलो फिलॉसॉफर बरी उतरां सांगता. तो म्हणटा, आय एम नॉट अपसेट दॅट यू लायड टू मी, आय एम अपसेट दॅट फ्रॉम नाव ऑन आय कॅनॉट बिलीव यू. हांव बेजार जालां तुवें म्हाका फोट मारल्याय म्हूण न्हय, पूण हांव बेजार आसां कित्याक तुवें फोट मारल्याय देखून आयज हांव तुजेर हांवें विश्वास दवरूंक हांव शकना देखून. ह्या खातीर हांव बेजार. फोट मारले. व्हडलो फिलॉसॉफर आसा. आमी मनशांकूच फटयना, देवाक लेगून आमी फोटी मारता. देवाची फोट आमच्यान पोचोवंक जायना, ती आमकांच पोत्ती मापान मेळटा. हे जिबेन आमी हें करता, देवाकूय फटयता, देवाकूय फोटी मारता. एकलो पसरकार आसलो खंय, तो फकत आपल्या बिझनेसानूच आसलो. जायते असले आसात मनीस, ते फकत आपलें बिझनेस, तांकां देवाचें बिवाचें कांय पडोंक ना, सर्वीस आनी आपलें. आनी कोणें तरी ताका सांगलेलें, निमाण्या वक्तार मोत्ताना देवाचें नांव घेतल्या पुरो रे, तूं मागीर स्वर्गार वयता, देव बक्षिता. निमाणें मोत्ता तेन्ना देव देव कर, देव वता स्वर्गार. हें ताणें आयकल्लें. त्या खातीर तो आपल्या संवसारांत आसलो, आपलो पसरो, पयशे तातूंतूच तो आसलो. आनी ह्या खातीर देवाचें नांव घेवचे खातीर निमाणें बेश्टें नांव येयना, तें स्वता आसोंक जाय. ताणें 4 भुरगे आसलेले, 4य भुरग्यांक आपल्या तींच देवाचीं नांवां दवरलेलीं. एकल्याक राम नांव दवरलेलें, दुसऱ्याक कृष्णा, तिसऱ्याक हरी आनी चवथ्याक शंकर, देवाचीं नांवां. मोत्ताणा आमी कोणूय मोत्ता तेन्ना भुरग्यांचीं नांवां घेतात न्हू, म्हणटो तें नांव घेतलें म्हणटो देवाचें घेतलेल्या भाशेन जालें, देव स्वर्गार घेतलो. हें ताणें चिंतलेलें. तें चिंतून ताणें 4य भुरग्यांक देवाचीं नांवां दिल्लीं, राम, कृष्णा, हरी आनी शंकर. आनी ताचो निमाणो मरणाचो वेळ पावलो खंय. आनी मोत्ताणा ताणें तो उलो मारलो भुरग्यांक, अरे हांगा यात रे, राम, कृष्णा, हरी, शंकर. 4य जाण भुरगे धांवून आयले ताचे खाटीशीन मोत्ताणा. आनी त्या 4य भुरग्यांक पळोवन तो निर्वोश जालो आनी म्हणूंक लागलो, अरे तुमी 4य जाण हांगासर आसात, पसऱ्यार कोण आसा रे? त्या पसरो उक्तो सोडून येयल्या. इतल्यानूच जीव गेलो तो. निमाणी उतरां राम, हरी येयलो ना, फकत पसरो आयलो. शॉप आयलें आनी शॉपूच म्हणून तो गेलो. देवाक फटोवंक जायना. तुज्याच उतरांनी तुजी न्हीद कोत्तलो, सांपडायतलो. देवाक फटयतालो. निमाणो हरी ना, राम ना, कृष्णा ना, शंकर ना, फकत पसरो. आनी पसरो हें उतर म्हणूनच तो मेलो. देवाक आमच्यान फटोवंक जायना. तिसरे सुवातेर आमचे जिबेन आमी खोटे आरोप घालता, फॉल्स एलिगेशन्स. जायतीं आयज असलीं नाटकां चलतात. नाका जाल्ले आरोप घालून पिडापीड दिवप, शेजाऱ्यांक हाका ताका. पिराचिताचे रितीन आमी म्हटलां. फाटींच एकलो एडवोकेट सांगतालो, आमच्याच भारतांत खंय वर्साक 10,000 मायज केसीस असल्यो फॉल्स एक्युजेशन आसून जायते जाण त्रास भोगतात. फॉल्स, खोट्यो आरोप घालून केस फायल करप. एक चेन्नईचे तरणाट्यान एका चेड्याचेर केस घातली. आगळीक केली आपणाचेर, मॉलेस्टेशन आनी कितें कितें. 7 वर्सां इंजिनियरींग शिकतलो भुरगो, 7 वर्सां ताका जेलीन पडलो. 7 वर्सांनी पुरावो जालो. ताणें तें बानगडीन ना, हें फॉल्स एक्युजेशन. त्या चेडवाक 15 लाख भरचे पडले. पूण ह्या भुरग्याक 7 वर्सां जिवितांतली बरी ताची ना जाली जेलीन. कारण कितें? कांय ना, फॉल्स एक्युजेशन. ह्या वरवीं आमी जायतें वायट करून आमी जियेता. फॉल्स एक्युजेशन. ह्या खातीर हे जिबेचो आमी आयज सारको उपयोग करूंक आमी निच्यो करया. सोत उलोवया. आमचे देसाचो ब्रीद जावन आसा सत्यमेव जयते. इफ लायज टोल्ड लावड एंड रिपिटेड ऑफन इनफ आर बिलीव्ड एज द वर्ड ऑफ गॉड, ट्रूथ मस्ट बी टोल्ड लावड एंड रिपिटेड ऑफनर इन ऑर्डर टू ट्रायम्फ ओवर फॉल्सहूड. हो संदेश आसा. फोटी जोर मारून मारून ते लोक सोत कशें आयकता, देवाचें उतर कशें तर आयकता. फोटीर फोटी मारल्यो जाल्यार ताचेऊन स्वतार सोत व्हडल्यान सांगून फोटीचेर जैत उरूंक. हो संदेश तातूंत आमकां मेळटा. आमच्या सत्यमेव जयते हातूंत आमच्या तोंडांतल्यान आमी जायतीं खोर उतरां उलयता, हार्श वर्ड्स.
बूक ऑफ प्रोवर्ब्स आमकां सांगता, म्हणण्याच्या पुस्तकान 16व्या आवेसवरान 24वे ओळीन आमकां अशें मेळटा, कायंड वर्ड्स आर लायक हनी, स्वीट टू टेस्ट अँड गूड फॉर हेल्थ. बरीं उतरां मोवा सारकीं आनी भलायकेक बरीं. खोर उतरां भलायकेक पचना. कोण म्हणटालो GMCन खंय बरीं उतरां मेळनात. एकलो म्हणटालो GMCन बरीं वखदां मेळचे सुवातेर बरीं पयलीं उतरां मेळपाक जाय. उतरां तर फोस तर गेलें त्या नर्सीनी आनी कोण आसा ताणें ती पिडा आनीक वाडटली. वखदां कितलीं बरीं दिल्यार लागची ना. पयलीं बरीं उतरां जाय. तें आमी करया. Be careful as what you say and protect your life. म्हणण्याच्याच पुस्तकान मेळटा, Be careful what you say and protect your life. A careless talker destroys himself. 13वा आवेसूर 3री ओळ आमकां सांगता. सांत पावलो कॉलोस्कारांक बरोवन 4थे ओळीन 6वे आवेसोरान म्हणटा, Your speech should always be pleasant and interesting. You should know how to give the right answer to everyone. काय बरी उतरां. तूं जाणा जावंक जाय कसो जाबाब, कित्याक कितें उलोवप, चल्ले वस रे, तुजे वसले खूब पयल्यात रे, तुजें कोणाक सांगताय रे, ही सुबेर बाय, ही ब्रूदपणां. सांत पावलो आमकां सांगता जिबेचो सारको उपयोग करून. कॉलोस्कारांक करून 4थ्या आवेसोरान 6वे ओळी. हें भायरूच न्हय, आमच्या घरांनी हें चलता. एकामेकाक तिरस्कार करप, खोर उतरांनी दुखोवप. गो बायलेचीं केस्तांवां जालीं. बायल म्हणूंक लागली, हांव कोणाक सांबाळूंक ह्या घरान. हें घर सांबाळूंक, तुज्या भुरग्यांक सांबाळूंक, ह्या भुरग्यांक सांबाळूंक, वा तुज्या जाणट्या आवय बापायक सांबाळूंक. गोरकाराक सांग कोणाक सांबाळूंक. आनी गोरकारान सांगलें, तूं कोणाक सांबाळूं नाका, तुजी जीब मातशी सांबाळ. इतलेंच कर. जीब तुजी सांबाळ आनी कोणाक सांबाळूं नाका. अशेंच दोन गो बायलांचें केस्तांव. भुरग्याक एडमिशनाचो वेळ आयलो, तूं घेवन वच भुरग्याक, हांव वचना. बापायक धाडलो. धाकटो भुरगो 7-8 वर्सांचो. एडमिशनाक गेल्यार थंयसर फॉर्म भरूंक जाय. भुरग्या लागीं फॉर्म दिलें, नांव बरय, बायचें नांव, मांयचें नांव, गांव. आनी थंयसर एक उतर आसलें, मादर टांग. भुरग्याक समजोंक ना मादर टांग म्हळ्यार कितें तें मायभास. तेन्ना ताणें पायक विचारलें, डॅडी हांगासर हें उतर समजोंक ना म्हाका, मादर टांग म्हळ्यार कितें तें. ती पाय व्हडली इंग्लीश नको आसलो, तो रागान आसलो. ताणें सांगलें बरोय म्हणूंक लागलो, इट्स व्हेरी लाँग अँड आवट ऑफ कंट्रोल. तुजे मांयची जीब लांब आनी आटापूंक जायना पळय मादर टांग. ही आयज असलीं घरांत आमच्या एकामेका सोबे हो खेळ चलता उतरांचो, खोर उतरांचो. त्या खातीर देवाचें उतर आयज आमकां हेंच सांगता, आमची जीब दमावूं. आमचो हिंदू भावांचो एक बरो सण आसा, मकर संक्रांती म्हूण. आनी ह्या सणान आमकां तेंचे परबेन अशे संदेश ते परबेचो, तीळ गूळ घ्या गोड गोड बोला. तीळ गूळ घ्या गोड गोड बोला. तीळ म्हळ्यार तीळ आनी गूळ म्हळ्यार गोड. गोड गोड कितें खावचें, गोड गोड उलोवचें. आयज आमकां जायत्यांक दुसऱ्याचें वायट उलोवप, दुसऱ्याच्यो खोडी काडप आनी तातूंतल्यान आसुरी आनंद भोगप, सॅडिस्टीक प्लेजर हें चलता जिबेंतल्यान. आमी आयज जिबेंतल्यान बरें उलयना. आयज जिबेंतल्यान आमी बरें विचार करिना. चिंतपूय वायट. बरे निर्णय आमी डिसिजनूय पाडिली. आमचे मदीं करून मंत्री आमदार निसंटण करपाचें वातावरण आनी सैम असले जायते. आमी जायते फावट असले खोटे निर्णय घेता. बरें वागोना, आमची वागणूक ही बरी ना. ही मकर संक्रांती हे परबेचो तांचे संदेश. जिबेन आमी दुसऱ्याची खोटी प्रशंसा करता, बेश्टीच तोखणाय करप, खोटी. जायते फावट इगोर्जांनी लेगून ते आमी करता. मरणाच्या दिसा पांयच्या तोंडार केन्ना उदक पोत्यान घालूंक ना. मरतना केन्ना पांयक दोड्या दोड्यांनी पळोवंक ना हो मांयक. हांगा येवन रडोवन दाखयतात, कितलो बरो आसलो म्हजो पांय, आदेवस पांय, डॅडी बरे भशेन वच. आनी शिमित्रीन मागीर ड्रामा व्हडलो लडोवन दाखोवप, व्हडल्यान उयेली मारप. मेल्ले म्हशीक 12 शेर दूद. कितलो बरो आसलो. जिवो आसतना एक बरें उतर दिवंक ना, ताळ्यार सारकें उदक घालूंक ना. तूं कित्याक उरलाय, सगलो लोक तुजे बरोबर सो मेले जाणटे, तुमी कित्याक उरल्यात. हे भाशेन जाणट्यांक आमी त्रातार करता
आनी हांगा येवन मागीर कितलो बरो आसलो आनी म्हजो डॅडी आनी कितली मामी बरी आसली आनी रडोन दाखयता हांव. एकलो व्हडलो कार्डिनल वॉगम ताणें ही बरोवनूच दवरलेलें, मरच्या आदीं सांगलेलें, I don't like the idea of a priest lying in the coffin and another priest lying in the pulpit. हें आपणाक नाका, म्हज्या मनाक व्हडलें तुमी उलोय नाकात, भाशणां करूं नाकात. He sternly forbade the idea, the preaching of a panegyric at his funeral. म्हज्या मरणाक व्हडलें हें तें सांगो नाकात, हो असो आसलो तसो आसलो. I don't like the idea of a priest lying in the coffin and another priest lying in the pulpit. एकलो काशीन न्हिदला आनी दुसरो हांगा फोटी मार. इंग्लीश भाशेन लायींग म्हळ्यार टू लाय म्हळ्यार फोट मारप, दोन उर्क ताका आसा, एक उतर. टू लाय म्हळ्यार न्हिदप, काशीन एकलो आसा मेला आनी एकलो टू लाय म्हळ्यार फोटी मारप. हें आपणाक नाका आनी म्हज्या मरणाक व्हडलें भाशणां व्हडलें नाका, अशें सांगनाका. मरणाची खबर सांगल्या पुरो, मरणाचो पूट बरीं उतरां सांगली. निमाण्या मेल्या उपरांत आमी ह्यो खोट्यो प्रशंसा आमी करपाच्यो सोडया. आयच्या दिसा हाचेरूच आमचें थोडें लक्ष घालुया. आमची गजाली करपाचो एक गूण आसा, अवगूण आसा, तो जिबेंतलो आमी पयस करुया. गॉसिप इज लूज टॉक अबाउट अदर पीपल इंडल्ज्ड in mostly by those who do not live good life themselves. बरें जिवीत जियेनात सारकें, ते दुसऱ्यांच्यो खबरो करता, ते दुसऱ्यांचें नांव पाड घालूंक भोंवतात. मराठी भाशेन एक सांगणी आसा, सत्य हा स्वर्गात जाण्याचा जिना आहे. सत्य हा स्वर्गात जाण्याचा जिना आहे. जिना म्हळ्यार स्टेरकेस, स्वर्गार वचपाची स्टेरकेस, शिडी म्हणटा ती जावन आसा सोत. आनी हें सोत, ह्या सोता प्रमाणे हो आमचो भाग्यवंत जियेलो आनी आयज पर्यंत ताचो पुरावो करून ताणें दाखयला. आमी हे जिबेंतल्यान बरें वापर केलो, हे जिबेचो देवाचें नांव घेवन, देवाची तोखणाय करून, एकामेकाची आतुरपाय जिवे आसतना करूंक, तोंडार करूंक, मेल्या उपरांत न्हय, शाबासकेची उतरां जिवे आसतना उर्बेची आमी दिवन बरो उपेग करून एका दिसा आमी ताचो फळ ह्या जिवितान आनी फुडल्या जिवितान आमी घेवंक पावूंक, ह्याच भाग्यवंताक फुडें घालून, ताचीच देख घेवन, ताकाच आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी दुसऱ्यांचे संवसारांत जेजूचे कोवाय. वी आर कॉल्ड टू बी विटनेसीस, नॉट टू बी लॉयर्स ऑर जजीस. हें आमी मनान दवरया. आनी निमाणी उतरां म्हटल्यार ती सांत बोनावेंतुरान घेवन हो नियाळ आमी सोंपोवया. जीप ताची मेळ्ळ्या उपरांत ह्या भाग्यवंताची आंतोनीची भाग्यवंत बोनावेंतुरान ही उतरां म्हणलेलीं. ओ ब्लेसड टंग which has always praised God and set on fire the hearts of people with his holy love. It is evident that you have gained untold merits in the Lord's sight. उबी रावून थोड्योश्यो गरजो आमच्यो दोनया देवा मुखार दवरूं. आमच्या दोनूय फुडाऱ्यांनी जेजू भाशेन बरेपणाचे आनी स्वताच्या मानान आपली पावलां घालून आनी हेंच करून आपले पोचेक मार्गदर्शन दिवन तांकां बापाचें बळ आनी स्तुती मागया. आमचे राजनितीक फुडाऱ्यांनी स्वतान आनी नितीन आपलो कारभार फुडें व्हरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या कुटुंबांनी पयले 2
एका वांगड्याक एकामेकाक सगळे ल्हान आनी मोवाळ उतरांनी वागूंक एकामेकाक मान दिवंक शिकूंक आनी तीच देख आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक दिवं देखीचे नमुने ते दुसऱ्यांक जावं बापाचो आदार मागुया. आमा समजता पासत मागुया. बागयोत आंतोनीची देख घेवं जाता ते भाशेन आमी आमची जीप दामूं दुसऱ्यांक आशिर्वादाची मनशां जावं आमकां पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. बापा ह्या आमच्या आस्काऱ्याचे जिबेचो आयज आमी उगडास करतना आमचे जिबेचो ताचेच भाशेन तुज्या माना आमी वापर करूं आनी एका दिसा ताचे पुणे ताचे भाशेन आमी सोडूंक पावूं आमकां फावो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बेठोनीच्या वेलार गीत गावया. C38 पेज नंबर 44. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पविदार देव बापा मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदवाक सोविस्पोर मानून घेवं. स्वर्गीच्या बापा तुजी मोहिमा परगटून पवित्र आत्म्यान भाग्यवंत आंतोनीची मोत उजवाड आयली. ह्याच पवित्र आत्म्याक धाडून आमी समोरून जावं त्या गुटांची चड आनी चड आमकां वळख दी.
ताच्या आदारान तातून फावो त्या मोनान वांटो घेवूं आनी दिसपट्टे जिणेन तांचो फोड काडून येरांक भावार्थाचो उजवाड दिवंक आमकां आदार दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. उबारूया. आमी सोवीस परतायो आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा स्वर्गवेदर आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आंतोन तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समोरूंक आमकां ताच्या भक्तांक तूं फावो करताय देखून करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोंसोक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. कदीन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बेसो समोर तुमची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचें रगत. पातकांचें बक्षण मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतली. हे म्हज्या उगडासा कुराक. आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी की सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलोलीच जे पवित्र विसोग्रास कर मागीर फ्रांसीस आमचे भाग्यवान बाबा फिलिप नेरी फेर्रा आमचे भोवणी बाबा ही सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. तुलो जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान तेय आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां ज्येश्ठागतीन मेल्ल्या समेस्तांचे पोट जोडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता.
आकवार मारिये देवाची माये सगाती वा घेवन तुजो श्रेष्ठ पोटी वा घेवन दोता आनी सर्व काळीको मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांची सांगात तुजी वैमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पिता कर मागणे म्हणटाना बाप म्हूण बापाक उलो मारतना हेजी बेतल्यान असलीच मोवाळ बरी आनी पवित्र उतरां आमी उच्चारूंक ताचो वापर करून एका दिसांत राज आमी भोगूंक पावूंक भाग्यवंत आंतोनी सांगाता त्या मागण्यांतल्यान मागया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळींत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो भाशेन उतरयता तर आमकां तुज्या उदारकांतलो दी सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हाती दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोमेच्या बावार्दाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तूं जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना याची शांती सदांकाळ तुमचे सोमे आसूं तुमचे सोमे आसूं देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटली आमची काकुतकोर देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटली आमची काकुतकोर देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी ही देवाची शेली या जिव्या जेजूक आपल्या जिबेंतल्यान पुरगोटलो ताचें उतर ताका आपल्या आंग बेगीन खेळयलो भाग्यवंत आंतोनी तोच जेजू आमचे मुखार आसा ह्याच जेजूक आमी पुरगोटूं ह्याच जेजूक आमी गोवाय जावंक पयलीं सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली Tuka
एकवटाक आशिल्लो येणें तुज्या दादोस जालो जेजू तुका हांव केल्लो कुरपे जोरीक हांव ताणलेलो स्वादीक एकवटाक आशिल्लो येणें तुज्या दादोस जालो जेजू तूं राव काळजांत म्हज्या काळजादार वगळून हांव आसलो येण्याक तुज्या राखून रावलो काळोख निभाराच्या कोतरेकलो मोगा किरणान हांव संतोसलो काळजादार वगळून हांव आसलो येण्याक तुज्या राखून रावलो काळोख निभाराच्या कोतरेकलो मोगा किरणान हांव संतोसलो जेजू तूं राव काळजांत म्हज्या प्रार्थुया स्वर्गीच्या मोगाळो बापा स्वर्गीच्या जेवणान वांटो घेवन नव्या जिवान आनी गोठायेन आमी भरल्या भागवत आंतोनीची शिकवण पाळून आमकां तुवें दिलां त्या देण्या पासप निरंतरी तुका दिनवासूंक आमकां फावो कर आनी आमचे भोंवतणी आसलेल्या नेणार मनशांक भावार्थाचो उजवाड मेळोसो करूं तोच आमकां कृपा दी तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन. मातशी बसूया सगल्यांक आयच्या फेस्ताची भागवत आंतोनीच्या परबेची हांव परबी दितां हॅपी फिस्ट म्हणटा कितें भशेन भागवत आंतोनीचे भक्तीक जे पयस आसात आयज हांगा येवंक मेळूंक ना सगल्यांक तुमकां कासुत्रान हांव परबी दितां आनी देव बरें करूं म्हणटा आमी जायते आमकां आदार करतात मिसाचे पेटेंत वांटो घेवन पळोवन जायते आमकां आमची शाबासकी दिता ते सगळ्या तुमच्या बऱ्या वावरा खातीर तोखणाये खातीरूय तुमकां आमी तुमकां आभारी आमच्या फादर जॉयसन फातपूर आमचो शिचोणचो आनी म्हज्याच गांव भाव बुरजेचो ताकाय दोगूय जाण तुमकां परबी दिता ताकाय देव बरें करूं म्हणटा हांव देव बरें करूं म्हणटा हेराल्ड ह्या दिसाळ्याक तशें नवीन टायम्स आमचे परबेचो मिसाचो प्रचार केल्ल्या खातीर तशेंच आमचो बारगेतलो इनासियो नोरोन्या हेचो येवंक पावूंक ना ताचे भलायके खातीर मागुया
आनी हेर आमचे आदार दितेले देखीक करून भायल्या देशांत आसात ते US, UK, गल्फ, बॉम्बे, बेंगलोर, कॅलकटा, दिल्ली नांवां घेयना सगळे भायल्या देशांत तुमी पळयतात आनी हांगा येवन दुडवांचोय तुमी आदार दीत आसात अजून बंद करूंक ना अजुनूय तुमी ह्या काळांत लेगून तुमी येवन अजून तुमचो हुस्को मोग हांगासर तुमी दाखयत आसात तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमच्या गोंयांत आसात तीं जावं तीं चिंचोणची आसोलना वेली बेतूल काबदेरां फातोर्पा काणकोणा कुंकोली आंबावली केपें सांवोर्डे सांगे कोलें पंचवाडी पारोडा लोवतोली मायना कुर्तोरी कोडताली आक्षे करंजाले बार्देसांतलीं जायतीं कालांगूट हे सायड नागवा ओर्ली कवेलोसी वार्का कोलवा बनावली सेरावली मडगांव नावेली नुवे कणसावली वास्को वार्का सारजोरा द्रामापूर राया शिरोडा हे एकूय गांव घेयनासतना जावचो ना सगळीं तुमी हांगा येतात जायतो तुमी आदार दितात हें तुमचेंच घर वो तुमचेंच कपेल कशें तुमी मानून घेतलां तुमचेर उपोट भाग्यवंत आंतोनीचो आशिर्वाद मागता आयज लेगून तुमी तुमचो आदार बंद करूंक ना आनी हांगा येवपाचें तुमी थांबोवंक ना तुमचें चालूच आसा हें घर हे भाशेन तुमचें हो लुगार तुमचो तुमकांच लागून हें सगळें हांगासर कितें जालां बरें जालां तें तुमच्या आदारान तुमी दितात देखून उदार मनान आनी उदार काळजान मिसाच्यो भेटो करूंक आनी सगळ्याक तुमचो आदार तेंको मेळलेल्या खातीर नांवां घेतल्यान थोड्यांची घेवंक ना आसतलीं सगळ्यांक एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा तुमकांय तुमी हांगा येवन आमकां जायतो फिडबॅक दितात आमी कशी भाशेन वांटो घेता मिसांत तें सांगतात आमचो एके भाशेन भावार्थ वाडटा तिमी घालून मागणी करतात तुमी मिसार म्हणटा हांव तें तुमी बरे भाशेन भावार्थान मिसांत वांटो घेतात ती नोवेनाची जातात ती तुमकां शाबासकी खरेंच तुमकां पळोवन आमचोय भावार्थ जायते जाण सांगता फादर आमी आयजूच पावले हांव भायरतान भायले भायर येवशे येवन हांव हांगा आयला नाला आनी हांव डायरेक्ट हांगा आयला तुका जाप करपाक आनी भाग्यवंत आंतोनीक आर्गां दिवपाक काय बरें दिसता आयकोंक पोत्यान तुमची आमकां एक भावार्थ वाडोवपाक आमकां एक व्हडलें दिसांव कशें तुमी दितात मदीं करून भायर आसात येतात डायरेक्ट हांगासर पयले नातात पयले हांगा येतात हें चालू दवरचें आनी तुमी भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन तेची देख घेवची आनी ताचे मजतीन तुमकां पोट देडी मेळची फुडल्या मंगळारात हांव आमी आमचे यूट्यूब चॅनलाचेर तुमी पळयतात जायतीं जाणटीं आसात तांकां तें यूट्यूबाचेर पळोवपाक मातशें आडखळ जाता जायतीं जाणां फोन करून बार्देसांतलीं थिवेचीं आनी खंयचीं सांगतात पूण आमकां ह्या फावटी आमी ह्या प्राचीत काळांत CCR TVक आमी उलो मारला आनी ते सांजेच्या वेळार 6:30 वरांचेर येता त्या मंगळारात हांव ह्या प्राचीत काळान आख्या हें दाखयतले आमी हें मिसाची भेट म्हणटकूच तुमच्यान ती बरे भशेन सांजेच्या वेळार दर मंगळारा पळोवंक जाता आनी आमचो यूट्यूब चॅनल डायसिजन सेंटराचें कम्युनिकेशन आसा तें चालूच आसतलें तुमी तें पळोवचें भायर सगळ्याक आनी भाग्यवंत आंतोनीची भक्ती वाडोवची आनी ताचे उपकारूय तुमी मेळोवन घेवचे जें कितें नश्ट ह्या संवसाराचेर आयलां एक वरोस जायत आयलें अजून जावंक ना थोडे दीस आमी मातशें पासियेंस काडलें जाल्यार घडये तें पयस जातलें आनी आमी खरे बरें एके भशेन म्हणोंक पावतले आतां भिवपाची गरज ना फाटल्या दिसांनी सगळो लोक बाबाड मारतालो आतां भिवपाची गरज ना म्हणून फकाणां जाल्लीं ह्या उतराची गोंयचो स्लोगन कसो जाल्लो पूण हे दीस आतां फुडले म्हाका दिसता 2-3 म्हयन्यांनी तें म्हणपाची आमचेरूय पाळी येतली आतां भिवपाची गरज ना कोरोना काबार जालो हें सगळें नश्ट पयस जालें आमी उक्तेपणी ह्या मिसांत वांटो घेतले हांव घेवंक पावतले हांव अशें जावचें कित्याक ते दीस पयस नात कित्याक भिवपाची आतां गरज उरूंक ना भिवपाची गरज ना आनीक एक फावट सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं आनी शाबास उबी रावया सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन भाग्यवंत आंतोनी भाशेन जिबेचो बरो उपयोग करूंक तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार
भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत अंतोनी. हे भाग्यवंता सांत अंतोन सांत अंतोन भक्तांमध्ये भक्तांमध्ये भोव बळ्या आणि मोवाळा त्या ओला पंचा मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुझ्या वाकाणलेल्या शेगुणा पासत आणि सावरून असलेल्या मोगा पासत जो पेल्या सवे तुवें दाखयलोय फावो जाले तुका तें देणे व्हड आणि विचित्र मिलाग्री कोचे संसारात आसतना चापोरी आणि कोणूच भक्ताक दिले ना तुझ्या उतराकूच मिलाग्री घडत आणि तू सदांच आयतो आसलोय उच्चारून ते उतर गोडचे वताचे मागणे ऐकून उपद्र्या सांपवलेल्यांची उल्हासाची मागणी तुझे सवे केन्नाच निर्फळ जाली ना पिढे वतांक तूं भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत दुकान चडपटल्या सवे तुझे काळीज चुचुताले दुखवलेल्यांक काळजांतली विलापाची मागणी ऐकून मेल्ल्यांक पुर्यान तुवें जिवे केले. ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेचो तसली वस्त नासली भायर रावन पातक पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावनेचो आसले धिरावून ह्या नियाळांनी आनी तुजे मागणे देवाताय भोवूच फळादीक जाणा जावन हांव दिमेर पडला तुजे म्हाजे मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता कर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज. भाग्यवंत अंतोनी फुड्यान ह्या वेळार घालुया. हांव मागता ती वस्त म्हाका मेळू एके मिलाग्रीची पुर्यान गरज पडली जाल्यार तरी तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना कित्याक व्हरतलो नाय तूं तोच मिलाग्रींचो दोनी जय आसतना जे एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय ए भोव मोवाळा आनी मोगाळा भक्ता सांतातून तुजें काळीज सदांच दयाळ आनी चुचुरांचे जावन आसले तो त्याच दयाळपणान आनी चुचुरांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानान जो दादोसतालो तुजे बेगीन केळू तुजे उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळू उलोय व्हडा भक्ता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारान रावतलें. आमीन. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां यो तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालनीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. बरे कृपेन बोलले सर्वेश्वर नायसा वस्त्र्यांमध्ये तू सुदय आनी सुदयचो पूज जेजू. बागेन बरी देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां सदांकाळ आमीन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. दोन्ही जेजू ख्रिस्त आसून तुमचे मोदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळून तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वयर बेसनांव घालूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयतात सासनाच्या सासनाक आमीन. आनी सात आंतोनीचे विनवणेन सर्पपेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमीन. Jesus.